स्थानदेवताक नमन करता, दुस्सागराक नमन करता आणि हो जो मोले आमी टुर्नामेंट ऑर्गनायज केल्लो धारबांदोडा क्रिकेट लीग उद्देश फक्त इतलोच आसलो आमी CCL करता फक्त कुळेच्याच भुरग्याक चान्स मेळटा आणि CCL आमचो इतलो बरो जाता की तो पळोवपाचो सारको आसता पूण म्हाजे कडेन खूब जाणांनी उलयलें की आमकां एक संदी दिया म्हणून आमी हो टुर्नामेंट DCL दवरिलो कुळेचे भुरगे चान्स मेळो सगळे भुरग्यांक चान्स मेळो आनी आयज आमचे कुळेचे भुरगे आनी बाकीचे भुरगे सगळे पंचायतीचे इतले बरे खेळ्ळे म्हाका खूब बरें दिसलें आनी जेन्ना CCL आतां फाटोफाट आमचो DCL वयतलो तेन्ना कुळेच्या भुरग्याची सहकार्य DCL आसतलें आनी CCLाकूय बी आमी सहकार्य करता आमचेर कितें जबाबदारी दिल्या आमी त्यो मोठे उमेदीन करता तेन्ना हांव मागता आयज आमचो टुर्नामेंट बरो करून जाल्लो आसा विहान वॉरियर्स आमचे जिखलेले आसा आनी जे आमचे म्हाजो फ्रेंड आसा तेजे फ्रेंड्स युनायटेड म्हाजो सदांच म्हाका कितेंय कर आपलो पयलीं थंब दाखयता आपूण सदांच तुजे वांगडा आसा ते आयज हांगा फायनलीक रनर्स अप जाल्लो आसा हांव ते दोगांच्या टिमीचें हांव अभिनंदन करता आनी आयज आमकां हांगा गेस्ट लाभल्या कुळे पंचायतीचे आमचे सरपंच गोविंद शिगांवकर म्हाजो मित्र पंच सदस्य साईश नायक म्हाजे सदांच म्हाजे वांगडा भोंवपी म्हाजे वांगडा वावरवपी म्हाजो फ्रेंड हेमंत नायक बालाजी वस्त आनी म्हाजो भाव जो सदांच हांव कितें करता तेजे फाटल्यान सदांच उबो रावता तो म्हाजो भाव जयवंत खेडेकर आनी दोतोर बाबा तुमी सगळे वळखता तेका हांव सदांच आपोवन हाडून टीम दिता जाणटेल्याची जावं कित्याची आपोवन हाडून उमेदीन घेता आनी तो जिखोन वयता म्हाका खूब बरें दिसता जे प्लेयर आसलेले जे ऑप्शनाक सुद्दां प्लेयर सिलेक्टेड एकदम बरे जाल्ले आसले आनी बरे खेळ्ळे तेका लागून हांव म्हाज्या दोतोराक पयलीं सद्याक देव बरें करूं म्हणटा की कारण तो सदांच पुशअप करता मनशाक आनी एक स्थान दिवपा खातीर भुरगे खेळाडू म्हाजो उद्देश आहा ते उद्देशाक तेजेय बी कार्य आसता तो म्हणटा आमची भुरगीं खंय तरी वयर व्हरपाक जाय तेका लागून आमी तांकां मुखार घालया म्हणून तो सदांच सांगता आनी हांव आयोजन करता तो पुशअप करता अशें करून आमच्या दोगांचें चलता आयज तो जिखलेलो आसा आयज म्हाजी स्टेजीर हांवें मुद्दम जावन ताका घेतलेलें आसा तेन्ना तुमकां हांव सगल्या कडेन म्हाका की तेजी जोरदार क्लॅपिंग करून ताका स्वागत करचें आनी हांव अशें म्हणटा की जे आमचे दोतोर म्हाजो शिगांव युनायटेड तो वर्साक 4 प्रोग्राम जाता बरे मोठे प्रोग्राम जाता डान्स अकाडेमीचे बरे डान्स कॉम्पिटिशन जाता तेन्ना तेजेय पूर्ण सहकार आसता डान्स कॉम्पिटिशनाक तेन्ना हेजे मुखार डान्स कॉम्पिटिशन जातलो फुटबॉल एक टुर्नामेंट जातलो आनी आमचो जाणटेल्याचो एक टुर्नामेंट उरला असोच 8 लिगाचो टुर्नामेंट आसतलो जाणटेल्याचो एक करून मोले ग्रावंड नाजाल्यार कुळे ग्रावंड सिलेक्टेड आसतलो तेजे नंतर एक भंडारी समाजाची एक टुर्नामेंटाची जबाबदारी बी आमची शिगांव युनायटेडाचेर दिल्ली आसा ती आमी बरें करून पार करतले तेन्ना हांव मागता सगळ्यांचे हांगा उपस्थित मान्यवरांचें स्वागत करता आनी हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव मायक आमचो जो कॉमेंटेटर आहा तेजे कडेन दिता. Thank you, President. Now